म्हणजे जस्ट टू गिव अ बॅकग्रावंड, आक्षी वाठार जो आसा आमचो सांताक्रेजलो, थंय एक 25 तारखेच्यान घाण वास येवपाक लागली आनी काळें उदक शेतान दिसपाक लागलें आनी ते नाल्यांतल्यान व्हांवपाक लागलें आनी ऑलमोस्ट 60% ऑफ आक्षीची जी शेतां आसात आनी नाले आसा ते तातूंतल्यान भरले आनी तें उदक हळू हळू करून काळें उदक आनी घाण ही सगळी जुवारी न्हंयन 2 सायडीच्यान गेली ही आमी नोटीस केलें. एक 4 दिसांनी आमी थंय इन्स्पेक्शन केलें. गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आयलो, हेल्थाचे मनीस आयले, बाकीचे आमी सगळे आयले, पंचायत आशिल्ली, MLA आशिल्लो, हांवूय आशिल्लो आनी बाकीचे प्रॉमिनंट थंयचे लोकल आशिल्ले. ते टेस्ट अजून रिपोर्ट येवना, पूण वास आजुनूय आसा, काळें उदक आजुनूय व्हांवता आनी थोडे पोंडांनी गेलां, नुस्तें मेलें आनी कन्सर्न म्हटल्यार जुवारी न्हंयन हें उदक वयता आनी जुवारी न्हंय पोल्युटेड जाता. आतां हें कोणें तरी केलां आसतलें, कितें तरी डंप केलां आनी ताजेर सोदपाक जाय. आतां एक्झॅक्ट कितें जालां इज टेस्टिंग इज पार्ट ऑफ पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, पूण तें कोणें उडयलां आनी कोण तितून इनवॉल्व आसा हें इन्वेस्टिगेशन जावं जाय आशिल्लें. म्हाका त्या दिसा सांगलें कोणें तरी की आमी पुलिसांकूय कंप्लेन केल्ली म्हणून, पूण म्हाका तो डावट आयलो म्हणून आज हांव पुलीस स्टेशनार गेलो, आक्षी पुलीस स्टेशनार एक कंप्लेन हांवें फायल केली. ती कंप्लेनीन हांवें सांगलें की अननोन पर्सन्स हॅव डम्प्ड, कित्याक वी डोंट नो कोणें केलें तें. इट कूड बी नायट सॉल्ट टँकर, इट कूड बी इंडस्ट्रियल वेस्ट. हे आमी कंप्लेन करून तांकां सोदपाची विनंती केल्या. इमिजिएटली PI जो आशिल्लो आक्षी स्टेशनाचो बाब अनंत गांवकार, ही टूक इट व्हेरी सिरियसली. ताणें तें वाचलें आनी आतांच म्हणपाक लागलो आमी या. सो तो म्हाजे बरोबर आयलो, ताणें म्हाका बरोबर व्हेलो. हांवें ताका 7-8 सायट्स आक्षी गांवांतल्यो भोंवून दाखयल्यो आनी ताका कळ्ळें की हें कितें तरी सिरियस मॅटर आसा. ही हॅज इन्स्ट्रक्टेड ही स्टाफ की हांगा विजील दवराक, नायट पेट्रोलिंग कराक आनी बिट्स म्हणजे दीज आर ऑल थिंग्स सो दॅट टू फायंड आवट हें कोणें काम केलां आसतलें तें. आनी म्हाका दिसता ही एक शिटकावणी आसा. हें असलीं कामां जे कोण करतात, एंटी सोशल एलिमेंट जे आसात वा कितें तरी अशें लोकांच्या मनान भिरांत पैदा करता, तांकां शिक्षा जावं जायी, त्या दृश्टीन हांवें ही कंप्लेन केल्या. आनी ही जी कॉपी चीफ मिनिस्टर, एनवायरमेंट मिनिस्टर, डायरेक्टर ऑफ एनवायरमेंट, पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, हे सगळे कन्सर्न जे डिपार्टमेंट्स आसात तांकां सगळ्यांकूय हांवें ही कॉपी धाडल्या. आनी आय थिंक एक होलिस्टिकली हेजेर कितें तरी एक्शन घेवपा जाय. आनी आक्षी गांवांत हें जें भंय जालां की आतां ह्या शेतान आमी देंवपाचें काय ना, हें नुस्तें खावपाचें काय ना, जुवारी रिवराचो कितें इशू आसा तो, आतां आयकलां गोवा वेल्लाय अशेंच जालां म्हणून. आनी हळू जर हे सगळे कडेन पसरले जाल्यार हेल्थ हॅजार्ड जातले, पोल्युशन जातलें, शेतां नश्ट जातली आनी लोकांच्या हेल्थाचेर इफेक्ट जातलो आनी आमची न्हंय पिड्ड्यार जातली. म्हणून म्हाका दिसता असले प्रकार सिरियसली घेवपा जाय. म्हणून हांवें पुलीस कंप्लेन फायल केल्या आनी तातूंतल्यान जर कोण सस्पेक्ट सांपडलो जाल्यार एक्झॅक्टली कितें केलां तें आमकां कळटलें. आनी म्हाजी आय थँक PI अनंत गांवकार, जाणें हें सिरियसली घेतलें मॅटर आनी रोखडीच इन्क्वायरी स्टार्ट केली. FIR तसो अजून जावना की अनलेस वी नो हू इज द पर्सन, पूण इन्क्वायरी तरी स्टार्ट जाल्या आनी इट इज व्हेरी गूड. आय थँक हिम फॉर दीस. हे नॅचरल फिनॉमिनन जावंक जाता ना. नॅचरल फिनॉमिना अशें थोडे म्हणटा की हें सगळें उदक मोठो पावस पडटकूच पोंदां जे साचलेलें आसा तें सगळें वयर सरलां, पूण ताका जो स्टिंकींग वास येता, म्हणजे एक जो सिवेजाचो कसो वास येता, दॅट इज व्हेरी स्ट्रेंज. असो नॅचरल फिनॉमिना तसो वास येना. आनी दुसरें म्हटल्यार कितें जालां की जो एक व्हडलो इशू थंय जाला, आक्षीचो जो आमचो कोर्टाली आक्षी जो हायवे येता हांगा पणजे येता, हो जो हायवे आसा तो, त्या रस्त्याक रोड इंजिनियरींग सारकें ना. ताका पोंदच्यान ड्रेनेज ना, ताका पोंदच्यान हें उदक वचपाच्यो वाटो ना. सो उदक जेन्ना अशें येता तेन्ना ह्या सायडीक सांचून उरता. ऑलमोस्ट खूब कडेन अशें स्विमींग पूल जाल्ले आसा आनी शेतांय पिड्ड्यार जाता, उदक सांचून उरता. तूं घडये जसो म्हणटा तशें उदक एखादें सांचलां आसतलें, पूण उदक तशें केन्ना कुसना. सो कितें तरी ताजे बरोबर मिक्स जालां आनी हें सगळें रिएक्शन जावन भायर सरलां आनी तातूंत कितें तरी मिक्स जालां. वा खूब दिसां पयलीं हें डंप केल्लें तें पावसान आतां मिक्स जालां आनी भायर सरलां अशें म्हाका तरी दिसता. थँक्यू.